भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. धर्मच्या कृत्यान अविश्वाचार वोळ भरा. सकाळच्या वेळार देवाच्या उतराची सकत देवाच्या दैवी शक्तीची सकत ह्या सकाळच्या वेळ अनुभव करच्या खातीर ह्या सुवातेर आमी आसा. म्हज्या मोगाचनो Acts of Apostle chapter 4 verse 12 अशें म्हणटा. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. परतून म्हणटा कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. परतून देवचित्र अशें म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 10 verse 9 रोमाकाराच्या पत्रांत 9 अशें म्हणटा की जेजू सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजान सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. वळता कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारी तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाच्या उसाळण्याद्वारी तारण तुका लाभता. वोळ 11 पवित्र पुस्तकस म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लचेक पडचो ना. परतून वोळ 13 आमकां अशें म्हणटा. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण सोडतलो. देव बरो दीस तुमकां जाणेकल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान फावो जावं दी. तसो जेजू तुमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी, बेसवान व्हरूं दी, आशीर्वादाने बरों दी. उतार Acts of Apostle chapter 4 verse 12 धर्मचक्रांत अविश्वाचार वोळ 12 उतार अशें आमकां म्हणटा की कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असले आमकां सोडवण दिवंक शकतात असले कित्याक नांव अशें आसा की दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिलें. एक नांव जेजू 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 जेजू. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत वाचये घडी 10 वोळ 9 आमकां अशें म्हणटा की रोमन चॅप्टर
10:9 म्हणटा की जेजूस सोमी म्हणून जेजू सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तू तुझ्या परगट वोटान तू उसारशी परगट जाल्यार उसारशी जाल्यार आणि देवान ताका आणि मेल्ल्यांतलो देवान उठयलो तुका म्हूण मेल्ल्यांक उठयला म्हणून तुझ्या काळजांत तुझ्या सत मानशी काळजान जाल्यार तुझ्या काळजान सत मानशी जाल्यार तुका सोडवण तुका मेळटली. सोडवण मेळटली. आमकां जाण एकला सोडवण दिवं शकता ते नांव जावं आसा जेजू जेजू जेजू. त्या नांवान मात्र आमकां सुटका मेळटा, त्या नांवान मात्र सोडवण मेळटा, त्या नांवान बादशाह बी मेळटा, त्या नांवान बेसांवां आशिर्वादां बऱ्यापण लाभता. म्हणजे मग आयची बाबर बायची टेस्टमनी आनी विथ फोटो हांगा आमी घालतले. हांव कित्याक म्हळ्यार जेन्ना सोम्याचेर तुजो भरोसो दवरताय, कित्याक जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत आमकां देवाची उतराशी म्हणटा की जॉन चॅप्टर 19 वर्स 34 जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता पळय जॉन चॅप्टर 19 वर्स 34. पूण शिपाया मदले एकल्यान भाल्यान ताचे कडवळ उक्ते गेले, तक्षण व्हावले रगत आनी उदक. वर्स 35 जाणे हे देखला ताणेच साक्ष दिला, तुम्ही सत मनशा ताची साक्ष खरी आपूण सहज सांगता म्हूण तो जाणा. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू उतार अशें म्हणटा की पूण शिपाया मदले एकल्यान भाल्यान जेजूचे कडवळ उक्ते करता आसतना थंय तर व्हावले रगत आनी उदक, रगत आनी उदक. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां तो शिपाय बदलालो. आमच्या जिवितांत जेन्ना जेजूचे दिश्ट घालता आसतना दिसान दीस आमच्यान जायना जाल्यार सोम्याला विचारचे, सोम्या म्हाका बदली, म्हाका बदली, बदलूंक प्रेरण दी म्हाका. कित्याक आमी संवसारांत आसा, विंगड विंगडचो लोक, विंगड विंगडची उतरां, विंगड विंगडचे तेंते समा हर एक दिसा आमकां दोसता, हर एक सम दोसता. जावं फरक कितले मागण्यात आलेली तेंते सम तेंते समा तेंते सर तेंते समा आमच्या जिवितांत येवनच आसता जाल्यार तेंते समाच्या वयर जैत वेल्लो जेजू व्हरतो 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 जावन आसा. त्या खातीर हर एक दिसा एटलिस्ट 15 दिसा पोटी म्हयन्या पोटी आमी बरो कुमसा जायचे, रिपेंडन्स करचे, पश्चाताप करचे. जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू एग्जाम्पल पळया जावन बॉम्बे सगळे बिल्डींग आसा ते आसात इतले डस्ट म्हणल्यार डस्ट आसता की जावं फुडें सकाळी घाल्ले वस्तू दुसऱ्या दिसा परतून घालूंक जायना. सगळो दीस एक वस्तू घाल्ले वयस जाल्यार एक मुस्ताकी शर्ट घाल्ले वयस जाल्यार दुसऱ्याचो दुसऱ्यात घालीचे. कित्याक सगळे डस्ट आसा, कित्याक शर्ट मेळे जाता. म्हणजे मोगाचे न्हू एक कुडीची मुस्ताकी मेळ्ळी जाता जाल्यार कितले आपणे आमचो आत्मा मेळूंक जायना की ह्या संवसारांत कितें कितें आमी आयकते आसा उलयते आसता. वॉट्सअप इंटरनेट जावं फुडें म्हज्या मोगाचे लोकां लागीं उलयते आसता हर एक मेळे आमच्या भितर आसूंक नसो. त्या खातीर एटलिस्ट म्हयन्या पटी रिपेंडन्स करून बरो कुमसार आमी जावंक जाय. बऱ्या कुमसाराची तयारी हर एका वेळार आमी करूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू बापूरबायची एक टेस्टमनी सोमी अर्घ येता आसतना ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुमच्या मुखार दवरतां. सिस्टर लाविना म्हणल्या भयणीन दिल्ली टेस्टमनी अशी आसा की ब्रदर 8 वर्सां जावन काजार जावन म्हज्या भावाक भुरगीं नातली आनी तुमकां आमी पेटिशन घाल्ले आनी पेटिशन घाल्ल्या वेळार वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतार आमकां जाय ते वर्ड ऑफ गॉड तुमी धाडले आनी हांव सगळे आमचे कुटुंब आमी मागणे आयकतले. थोडे बरें दनपारां जायनातले म्हाका राती मनी एवरी टायम डिवायन मसी रोसरी हांव करतली आनी मागणे आराधना भाग घेतली. तर म्हज्या कुटुंबांतली सगळी आराधना भाग घेतली आनी देवाचे उतार कंटिन्यू मागतले. हांव कित्याक 8 वर्सां म्हज्या भुरगीं नातली हे भुरग्याचे देणे मेळच्या खातीर ब्रदर देवान आमचे मागणे आयकले. कित्याक अचापा रितीन देवाचे तो जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा खरें जावन आसा. म्हज्या प्रत्येक तरान भावाक हे भुरग्याचे तरेन फावोस जाले आनी म्हजी होनी प्रत्येक तरान बाळन जाली. परतो सोमारा मंगळार बुधवारा स्पेशल डिवायन मसी रोसरी तुमी दवरनासल्या मंगळारच्या दिसा म्हजी होनी बाळन जाली. भोव आपुबायच्या एका चारक्या भुरग्याक तिणें ह्या संवसारांत जल्म दिलो. त्या तरेन भुरग्याचो फोटो हांगा घाला पळया म्हज्या मोगाचे न्हू. पळय कित्याक म्हणटा म्हणल्यार आज ही टेस्टमनी कित्याक तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार कितें एक नांव मनशाकुळाच्या जिवितांत सुटकेचे सोडवणेचे
बाचवेचे आशीर्वादाचे आमकां वाट दाखोवचे ते नांव जावं सा जेजू जेजू जेजू. पळया त्या खातीर राखून रावा. 8 वर्सां ह्या कुटुंबा भुरग्याची तेणें ना 8 वर्सां मागीर कंटिन्यू मागूंक सुरू केले. मागले तांकां कळीत आसतकी जेजू दितालो जावन आसा. 38 वर्सां ताळ्या घेवन आसलो व्यक्ती पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जांफ्रो एक पटी गुण जायची म्हणल्यार आशा आसली. 38 years तो वेट करून रावलो. 38 years म्हज्या कोणी ताच्यान पयले वचून उदक आपडटलो आनी बरें जावन वेतालो जांफ्रो. जाल्यार 38 वर्सां ताची अत्रे पळयलो जेजू, ताची सोंसणीकाय पळयलो जेजू, ताचे कश्ट पळयलो जेजू, ताची इरारे पळयलो जेजू. आज ताची जिविताची एक असमाधान पळयलो जेजू स्वयं त्या ताळ्या लागीं येता आनी म्हणटा की तुका बरें जावं खुशी आसा गे. मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी कंटिन्यू भाग्या कंटिन्यू विश्वास दवरया, पातळी दवरया. ह्याला वायट करचे नाका, अन्याय करचे नाका, मोस करचे नाका, वायटान जिवचे नाका, पातका ते बुडचे नाका. जेजू ते विश्वास दवरया. हे पवित्रपणान जिवीत जिवया, भाग्यवानपणान जिवीत जिवया आनी माग्या दितालो देव आमच्या सांगाता आसा. त्या कडेन दंड नाका. कित्याक कोण देवाचेर विश्वास दवरता तो केदीच म्हज्या मोगाचे न्हू सकयल पडचो ना. गायन घेवया आमी मनशा कुळाचो रक्षक जेजू आज सकाळच्या वेळा तुका आपयते आसा. मात्र न्ही तुका सोडयते आसा, मात्र न्ही तुका सुटका लाभयते आसा, मात्र न्ही तुका बेसवानी भरते आसा, मात्र न्ही तुका सवकासाय दिते आसा. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, दोळे आमचे धांपया आनी मागया वेळा मोगळा बापा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. तो विस्वासी आनी दयाळ जावन आसाय, तुका आकुलदार जावन आसाय. तो तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय बापा. जसे तुवें रात दिलाय तसो बरो दिसी तूं दिवन आसाय बापा. हे संवसाराच्या तेंते सवांत वायटाक वायट सगळें भली जायना शे. तुज्या मोगांतय आमचे काळीज व्हड बापा. तुज्या मोगांतय आमकां चिपकोवन दवर बापा. तुज्या मोगांतय आमकां एक कर बापा. तुज्या मोगांतय आमकां फळवंत कर बापा. सगळं वायट जाता फनकणीता फंदडता काळोखाचे अंधकाराचे पदवी येता. सगळं वायट सगळं येता आमकां सोडून बोदेश आमचो आशीर्वाद असो, दंडन असो, बेसम असो, कृपे असो करतलो म्हणून विश्वास दवर. तुका हे सगळ्याच्या वेळार आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिन वाचता. रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पत्र मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टानी नष्टान सांप्रल्यानो मोती जीसा भक्तेल्यानो. कष्टानी नष्टान सांप्रल्यानो मोती जीसा भक्तेल्यानो. शांतीच्या बंधना आपल्या गोपान तुका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो, मनशा कुळाचो सोमी सर्वंता मजवारीचो रक्षा 8 वर्सां मागीर एका भुरग्याचे देणे दिल्लो तो सर्वंता आज तुज्या मोद्या आसा. जैत भितर जारी जफानिया 3:17 Zechariah chapter 2 verse 10 उच्याचो फागोर जावन
तुझो देव तुझ्या भोवतणी आसा बळा रक्षक जेसू तुका आपुय तसा तुका आपुय तसा Hallelujah. We praise you. Thank you, Jesus. Glory. जेजू तुझ्या रगत आम्हा सर्वांचे आमचे वताय सुम्या तुझ्या रक्तान आज नितळ कर आम्ही भायर वेत असताना आम्ही भितर वेत असताना तुझे जीवे रगत आमचे वाळून घ्या बळा दीस आराम करता तुझ्या भोव अमोलिक रक्ताचे संरक्षण मागून घेऊन हो दीस आराम करता असताना सगळं सांगळता काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेत आमका सुटका सडवण प्राप्त कर दैवी सकत आमच्या जिवितात देवन येऊ दे दैवी पदवी आमच्या जिवितात देवन येऊ दे सम्या तू रक्षक तो सडवंता जीवदाता आधार जाऊन असा प्रेज यू जीसस हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचनो आयचो दीस बापूर विजय टेस्टिमोनी द्वारे आराम करया कित्याक रोमाकाराच्या पत्रान अविस्वाद 10 वर्ड 9 परतून एपडी वाचया कित्याक उतार आमका अशें म्हणटा की जेजू सोमी म्हणून तुझ्या ओंटानी तो परगट उसार शिक्यार जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुझ्या काळजांत तो सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटा हर एक दिसा जेजू क्रिस्ताद्वारे मात्र सडवण म्हज्या मोगाची त्या खातीर हर एक दिसा मागोवंक जाय आमी सोम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर Acts of Apostles chapter 3 verse 6 धर्मचक्रत्यान 23 वर्स 6 आमका अशे उतार म्हणटा गे कित्याक म्हळ्यार तेदवा पेद्रून ताका म्हळे रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा ते हांव तुका दिता नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल पळय पेद्रू परतून मी वाचया आमी तेदवा पेद्रून ताका म्हळे रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जे कितें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जे कितें आसा ते हांव तुका ते दिता आज हांव तुका दिता नासरतांतल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल नासरतांतल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल नासरतांतल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी उठ आनी चल उठ आनी चल म्हज्या मोगाचनो ताच्या पांयांक बळ मेळूं ना गी ताच्या पांयांक घटाय मेळूं ना गी तो उठोन चलोंक लागूं ना गी पेद्रू म्हणलें उतार जावं सा जेजू नासरताच्या नांवान म्हजे लागीं भांगार ना पयशे ना कांयच ना एक आसा सगळ्याचे वर्ते ना वर्ते होडत हांव तें तूं सारला आमी वर्ते ना ओते ना सुटकेचे सडवणाचे उदरगतीचे बेसामाचे आमचे पातकां भोगसूचे आमकां नितळ करचे आमकां नवे जीव धाडचे एक नांव जेजू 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 त्या खातीर पेद्रू धैर्यान हक्कान विश्वासीपणान बळवंत रितीन म्हणटा की आज भांगार म्हजे लागीं ना पूण म्हजे लागीं जे कितें आसा ते हांव तुका दिता नासरताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल तक्षण नासरत जेजू क्रिस्त म्हणटा आसतना ताच्या पांयांक बळ मेळूंक लागले त्या पांयांक घटाय मेळूंक लागली ताका सगत मेळूंक लागली उबे रावची तांक ताका लाबूंक लागली म्हज्या मोगाचेर थोटो जावन आसलो हर एक दिसा त्या वेळाचेर त्या सुवातेर बसतालो भीक मागच्या खातीर त्या खातीर पेद्रू मेन्शन करता की भांगार म्हजे लागीं ना रुपये म्हजे लागीं ना हे तुका दिला वयस जाल्यार ते तात्कालीक जाल्यारी हमेशा बरेपण लाभोवचे सुटका लाभोवचे सडवण लाभोवचे तुवें समाधान आसचे शांती तुजे भितर अनुभव करचे एक नांव ते जेजू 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 तेच नांव तुका दिता त्या नांवान आसूं बरो जाता मात्र न्ही के दीस त्या जेजूक तूं विसारचो नाय परतून या साम चॅप्टर 68 वर्स 20 म्हणटा की पळय आमचो देव तारणचो देव सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता हर एक दिसा देव आमकां निवारता देव आमकां सोडयता देव आमकां सुटका लाभयता म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचनो एका भुरग्यानांतले जोडे सुमार 18 वर्सां जावन ह्या कुटुंबा भुरगीं ना आनी व्हडली ग्रेस काय ना
हे दुबळे कुटाम फाटल्या 3 वर्सां पयलीं आयकल्ली टेस्टिमनी आनी ते भुरग्या पळयले हांवें म्हणजे मग न्हू हांवें कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार ब्रदर एक आमकां उलोवंक जाय तुज्या लागीं एक ती म्हणा लागली की 18 वर्सां आमकां भुरग्यां नातले आमकां दुसरें कांयच नाका आमी दुबळी वय देवाला ग्रेस काय विसरू ना पैसे विसरू ना कांयच विसरू ना आमी देवाले सांगले एक आमकां बाळ दी सुम्या एक बाळ दी आमी दुबळी मुखार आमकां कोण आसा हर एक दिसा तुज्या पातयेवन आसा हांव सुम्या हर एक दिसा तुजी विस्वास दवर आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ती म्हणा लागली की ब्रदर दिसा आमकां मागणें आयकूंक जायनातले आमचेले मोबायल आसलो राती मागणें दवरतले हांव आनी येवकन दिसता जेजूक उलयतले आमी हांव आनी म्हजी बायल आनी आमी दोगांय जाण एकामेकाच्या हाताक धरचे दिसभर आमी काम करता राती आमी मागूंक सुरू केले मागूंक मागणें भावार्थ विश्वास कितलो व्हरतो पळय म्हज्या मोगाचें सगळ्या डॉक्टरांनी रिपोर्ट दिला की तुका भुरगें जायना म्हणून भुरगें जायना जायते आमच्या हातांत रिपोर्ट्स आसात विंगड तेची रिपोर्ट आसा जावं जायती पेपर्स आसा जावं जायती वाट्यो आमची बंद जालात जेन्ना ह्या जेजूचे तूं पात्यात तुजी वाट उक्ते जावंक सुरू जाता जायते आमी चिंता कितल्या मागचे मागून मागून देवान आमकां कितें दिलां ना 18 वर्सां उपरांत म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक मागण्याक भाग घेवचे इवन निच्या पयलीं 2 पेज परतून आयकुया जायते फावटी देव दिना म्हणटा आमी चिंता जावं देव दिना म्हणून आमच्या मोतीन आसली वयसला आयकया हर एक 2 पेज बायबल निच्या पयले हे दुबळे कुटाम वाचतले दुबळे कुटाम म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक मागणें आयकून 6 म्हयन्यांनी ती गुरुवार जावंक सुरू जाली तांकां विश्वास जावना कितें अनकम्फर्टेबल जालें चेक करता आसतना कळ्ळें की 6थो म्हयनो म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक डॉक्टर ट्रिटमेंट खंयच्या डॉक्टरान भुरगें जायना म्हणलें सगळ्यांक अजाप जावंक सुरू जालें म्हज्या मोगाचें न्हू तांकां भोव आपुबायचो चरको भुरगो देवान तांकां फावो केलो हे कन्वेन्शन घेवन येयले ब्रदर हे भुरगे देवाच्या उतरान जाल्ले हे भुरगे देवाच्या उतरान जाल्ले भुरगे जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू मेडिकल फेल जावं देवाचें उतार फेल जायना म्हज्या मोगाचें तोंडां संतोष काय कुशालकाय ती म्हणटा ती आमी मेल्यारी आमच्या देवातान कितें जाय पयस सरना कित्याक आमकां होप आसतो आमी देवले कांयच विसरू ना पयशे ग्रेस काय विसरू ना आमी एक म्हणलें की सोम्या तुज्या उतरांत आमकां सोडे एवरीडे 2 पेज बायबल एवरीडे ती वाचताली बायबल वाचले तें जिवीत निराशपणाचें जालें की बायबल वाचले तें जिवितांत देवान अद्भुतां करूं ना की बायबल वाचले तें जिवितांत ताचो भावार्थ वाडोना की वेट करा शांत रावा उसांबळ जायनाका इल्लीगल वाट धरिची नाका आमी लीगल कितें देव विश्वासी जावन आसा देव विश्वास आसा आयन टायमार तुका उखलतलो कोणाच्या तुका सकयल घालूंक जावचें ना परतून म्हणटा की जावं शॉर्टकट पातकाची देवसराची वाट धर आमी काही मुखार पावता म्हळ्यार आमी पडल्या वेळार उठोवंक आमकां कोणी आसचो ना त्या खातीर सोम्याचेर होंदवून ताचेर पातयेवन ताचेर एक सांग पवित्रपणाची भाग्यवानपणाची नीती प्रमाणे आमी चलया आमकां सकयल घालूंक कोणाचें जावचें ना कित्याक देवान वयर बारले वयसला कोणी तुका सकयल घालूंक शकचें ना आमेन एकडे आमचे थोडे थांबया म्हळ्यार मागया मोगाळ बापा तुका आज हांव अर्घ दिता बापा तुका स्तुती करता बापा तुका वाकणटा बापा बापा मनशा कुळाचो रक्षक सडवंदार जीवदातर तूं जावन आसाय बापा मनशा कुळा खातीर ह्या संवसारांत तूं आयलाय ह्या संवसारांत तूं सोडोवंक आयलाय ह्या संवसारांत जिबाच्या विलापोक आयलाय बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता बापा सर्गीची सकत जाणेकलांच्या वळून मनशा कुळाचो रक्षक तूं जावन आसाय वय बापा आज आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आयुष्यांत आसता वेंटिलेटर आसता मरण चितणेर आसता लास्ट स्टेजर आसता कश्टांतल्या वळवळटल्या आसरोनांतल्या आदारनांतल्या विश्वास दंडाटल्याचेर मागता आसतना आज डॉक्टर होप सोडला बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या अमोलिक रगत तांचे वळण दी
सगळं वाईट जाऊन निवार म्हणून तुझ्या लगी परतून मागता. आमेन. रक्षक जीसु तुका पोइतसा तुका तो पोइतसा मनुष्याकडचं रक्षक जेसू मनुष्याकडचं रक्षक जीसु तुका पोइतसा तुका तो पोइतसा. बघायचो मनुष्या कुळासो जेजू सर्वंदर म्हाका तुका हर एक दिसा आपण आसा. आज दनपरा 2:45 to 4 o'clock विशेष पिढे असता तर मागणे सुकाय नसताना हर एकले दनपारच्या लाईव्ह भाग घ्या. सकाळच्या मागणे एकामेकाक शेअर करा. तसेच म्हज्या मगाच्यानो प्रत्येक तर आम्ही अनाउन्समेंट करना सांगी 9702957091 मोबाईल व्हॉट्सअप हॅक जाल्ल्या कारणा खातीर दया करून ह्या नंबराचेर तुम्ही एक हायक मेसेज करा. आम्ही तुमचे नाव ॲड कर लिंक धाडटले हांव. तुम्ही त्या लिंकान जॉईन जाया. सदांच आमचे सकाळी दनपारा सांजेचे मागणे तुमकां मेळटले. कित्याक जायते आमचे सुमार 40,000 कॉन्टॅक्ट्स व्हॉट्सअप आसल्या कारणा खातीर तो हॅक जाला. त्या खातीर हे लिंकान तुम्ही जॉईन जाल्ले वय जाला काही तुमकां प्रॉब्लेम्स मुकले आसा लिंक जावचे ना. आनी कंटिन्यू मागया हे दिसांनी कंटिन्यू मागया. कित्याक येवचे हप्ता अनेक मांडवळ आसतले. म्हज्या मोगाचे न्हू इज अ जेरिको एडोरेशन. त्या खातीर आमचो भावार्थ दिसान दीस वाडया आनी दैवी शक्तीन आमी बरया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हेलेन नावाची एक भयण मँगलोर तावन टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांव स्किन एलर्जी आनी स्किन बर्निंग सेन्सेशनांतल्यान वळवळटली आनी म्हाका राती न्हीद पडनातली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन सेंड केलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. हांवें तें उतर सदांच खलान आसतना उसारून मागलें आनी आतां हांव स्किन एलर्जीतावन गूण जाला. हांव म्हज्या धन्या देवाक आनी डिवायन मर्सी टिमाक काळजातावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 23 verse 1. सर्वेस फॉर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या डॅडीची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या डॅडीक सुमार दिसांतावन हुशार नासतले. ताका ताप आनी शेळ आसले. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर सिराक चॅप्टर 38 verse 9, मॅथ्यू चॅप्टर 8 verse 17, मार्क चॅप्टर 10 verse 52 हांवें सदांच खलान आसतना उसारून मागलें आनी 2:45 to 4 PM प्रेयरांत भाग घेतले. आतां म्हज्या डॅडीची ताप आनी शेळ गूण जाला. हांव धन्या देवाक आनी डिवायन मर्सी टिमाक थँक्यू सांगता. प्रेज यू जीसस. साम चॅप्टर 18 verse 28. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण तिचें नांव मिलाग्रिना गोवातावन ती आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हाका सबार दिसांतावन रायट लेग मस्तू पेन आसले. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. तें उतर हांव सदांच उसारून मागणें केलें आनी आतां हांव बरी जाला. हांव डिवायन मर्सी टिमाक आनी धन्या देवाक काळजातावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 102 verse 20. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजी धूव 10th स्टँडर्डांत आसली आनी ती शिकूंक वीक आसली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर सदांच मागण्यांत रिपीट करतली. सुमार दिसा उपरांत म्हजे धुवेचे 10th स्टँडर्डाचे एग्जाम रिपोर्ट आयले आनी ती पास जाली. तिणें 92% एग्जामीन स्कोर केले. हांव धन्या देवाक काळजातावन अर्घ दिता. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. साम चॅप्टर 136 verse 23.
आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक ताकता.